मरियेची ससे जोडू मागणें. ये मरिये देवाच्या खता विडमाये तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण आमी विसून काडटा. भो मोगाळी माये पिडेंतलें गडगडे जगलण्यांतलें उज्यांतलें वाऱ्या वादळांतलें सिजमा हॅरेजींतलें जोजाच्या अवगडांतलें आनी आमच्या दुस्मानांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो बद्रासरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटा तूं सांबाळ. आकस्मीत आनी ना तयार मोरणांतलें आमकां निवार. पातकातावन आनी सर विघ्नांतावन आमकां पयस दवर. आमी समेस्तांनी पातेणीन आनी तिरासणेन हांगा आमच्या जेवाची चाकरी कर. उपरांत सरकार तुज्या संगता ताका भोगूंक आमी पावोवचें कर. आमेन.